Welcome back to Ingwa News. Several women's groups from Maddi Kansaulim have extended strong support to Marciana Vaz, who will contest the Kotalim Zilla Panchayat seat as an independent candidate. हांव पावयता आनी लोकांक खबर आसा, लोकांक सांगची गरज ना जे हातून कितें काम केलां कितें करता. हातून इतली वर्सांनी आमी कुट्टाडे एक ऑफिस घातलें. कुट्टाडे तशें आमचे जवाहरनगरूय ऑफिसान 2 ऑफिसां आसात. तशें म्हजें घर कुट्टाडे आसा. हांव दुसऱ्या गांवांत रावना, हांव गांवांत रावता, आमचे कुट्टाडे गांवांत रावता. जावं म्हण हांव वास्को रावना, ना म्हण मारगांव रावना, ना म्हण हांव पणजे रावना, ना म्हण हांव म्हापसा रावना. हांव कुट्टाडे गांवांत रावता. खंयच्या टायमार हांव लोकांक अवेलेबल आसा. आनी हेंच म्हाका दिसता लोकांक जेन्ना हांव लागीं मेवता तेन्ना लोकूय मातसो म्हाका दिसता हांव लोकांक दिसता. तुमकां खबर आसा हांव गाडयेन चडसो भोंवना, हांव चडसो गांवांत भोंवता तेन्ना मोटरसायकलीन भोंवता. आनी हे लोकांक म्हाका इतलो मोग मेवता तोच म्हाका पुरो. आनी हे मोगान जेन्ना म्हाका दिसता हेज्यानी फुडें जे आतां आमची इलेक्शनां 20 तारखेर जातले आनी मिरचेनाक बऱ्या वोटांनी निवडून हाडटले म्हूण हांव आदींच फुडें हांव तांकां सगळ्यांक काळजान देव बरें करूं म्हणटा. हांव सोदता सगळीं तुमी आमच्या मिरचेनाक वोट करून ZP करतले म्हणून. म्हणल्यार बाय इलेक्शनाक म्हाका 3 वर्सां मेवल्ली आनी 3 वर्सांनी जी आमी कामां केल्या ती म्हजी 33 फायल्स रेडी जावन हांवें ती कामां केल्लीं आसा. आनी तेच भाशेन म्हाका आमच्या MLAचे कामाक पळोवन म्हाका तेंच्यांनी एक चान्स दिल्लो आनी आयज तें काम हांव निवडून येयल्लें म्हणून हांवें ती आयज 33 काम्स ती हांव करपा पावलें. आनी तेजो एस्टिमेट 2 crore 35 lakhs आसा. तेच भाशेन हांवें पर्चेजूय जायते करून दिल्लें आसा. लोकांक चेअर्स, मागीर बेंचीस, मागीर मॉर्ग, मागीर हें सावंड सिस्टम दिल्लें आसा, वॉटर प्युरिफायर, तशें जायते हांवें लोकांक पावयल्लें आसा. मशिनां पासून दिल्लीं आसा. म्हाका जाय म्हणजे बायलांचो सपोर्ट जाय. आयज हांव हांगा मिटींगे केल्लें आसा. म्हाका महिलाचो सपोर्ट जाय. हांवूय एक महिला जावन आसा आनी जो अजून हांवें फॉर्म फील करूं ना. म्हाका लोकांचो महिलाचो सपोर्ट आसा जाल्यार लोकांच्या हेजेरूच हांव मुखार वयतलें. कित्याक 3 वर्सां फाटीं म्हाका कोर्तालीम नागरी समिती हेंच्यांनी म्हाका फुडें काडलेलें आनी तेंच्यांनी म्हाका एक चान्स दिल्लो म्हणून हांव आयज इतलीं कामां करून पावलें. आनी आतां हांवें लिफलेट हें केल्ली आसा, रेडी केल्ली आसा. म्हजी कितलीं कामां आसा न्ही ती हांव घरा लोकां कडेन पावयतलें. 3 वर्सां भितर हांव इतलीं काम केलां जाल्यार म्हाका फुडेंय चान्स दिवं जाल्यार हांव आनीकूय काम करूं शकता. हांवें फंड म्हाजो इतलो युटिलायज केला, इतलो काम फंड यूज केला, बरो हें केला. हांवें म्हाका RID फंड मेवता तोच न्हू, हांवें 15 फायनान्स तेच भशेन म्हाका आनी ST फंड मेवतालो तोच भशेन सगळो फंड हांवें म्हाका मेवता तो आख्खो फंड हांवें युटिलायज करून लोकां मुडें पावयल्लो आसा. आनी सगळ्यांनी जें कितें केलां न्ही तें हांव सगळ्या लोकांक दारांनी पावयतलें. आनी म्हाका जाय 20 तारखेर जी इलेक्शन जातलीं तेन्ना म्हाका आमच्या बायलांचो चड करून म्हाका बायलांचो सपोर्ट जाय. बायलांक म्हाका फुडें काडपाक जाय. कित्याक बायलो महिला ह्यो फुडें वचोंक जाय. आयज जायती फुडें पावल्या आनी आनीकूय फुडें व्हरपाक तांकां हांव हेल्प करतलें. आनी महिलाचो ग्रूप आमी महिला हे प्रोग्राम करता पळय तेन्नाय बी हांव तांकां जायते कितें कसलो प्रोग्राम आसा जाल्यार कसले फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां जायते प्रोग्रामींग करून दिल्ले आसा. आनी हांव मागता सगल्यो बायलो म्हजे बरोबर रावच्यो आनी फुडें वयच्यो आनी तेंच्या आदाराचेर हांव फॉर्म फील करून मुखार हांव इलेक्शन येयलें. ती आमी मॅडमीक हेल्प करपा लागून, सपोर्ट करपा लागून हांगा जायते सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा. ताका मॅडमीन जायते आमकां कोर्सीस दिवन आमकां जायते अशी वर्कशॉप दिल्या. आनी मॅडमीक मिड टर्म मेळोन सुद्दां मॅडमीन आपणाचो फूल फंड युटिलायज करून जायती कोर्तालीम कामां केल्लीं आसा. तशें आमचीय बी सेल्फ ग्रुपाची खूब कामां आसा. आमकांय बी कोर्स जाय, आमकांय बी मुखार सरपाक जाय. कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी बरी मुखार वयतली आनी लोकांक तेजो फायदो जातलो. तेज पासत हांव हे बायलांक ज्यो आज इतल्यो जमवल्ल्यो आनी तेणी तांकां सपोर्ट दाखयलो तांकां हांव काळजान देव बरें करूं.